सरकार म्हणता हर घर नल हर घर जल, पूण काय सुवातांनी अजून लेगीत परिस्थिती बिकट असा। देखीक फोंडा तालुका हांगच्या बेतोडा गावच्या निरंकाल वाठारांतल्या वानरमादे जमातींची हालीच ह्युमन टच फाउंडेशन आणि हँड्स ऑफ होप फाउंडेशनाच्या यत्नाक लागून तांच्या घराक योग्य टॅप उदकाचो पुरवण मेळ्ळा। पूण सरकाराचो विकास ह्या सुवातेर कित्याक पावंक ना? काय तो कासवाच्या स्पीडीन येवपाचो आसा? लोकांक प्रश्न पडला। वर्सान वर्सा कुशीक काडिल्ल्या ह्या इतिहासीक नदरेन बळगिल्ल्या समाजातल्या 80 वयर रहिवाशांनी फकत एकाच पुरवण बिंदूतल्यान उदक मेळटाले, जाका लागून खर कष्ट पडले, खास करून बायलां, भुरगीं आनी जाणट्यां खातीर। संडासा आदी बांदिल्ली आसली तरी उदकाचो उणाव आशिल्ल्यान तांकां वापरूंक मेळनाशिल्ली। हालीच ह्युमन टच फाउंडेशन आनी हँड्स ऑफ होप फाउंडेशनाच्या यत्नाक लागून तांच्या घराक योग्य टॅप उदकाची पुरवण मेळ्ळ्या। तरी अजून तांचे काय प्रश्न हुमकळत आसात, पळयात पुराय बातमी। उदक दारा आयले म्हणून आमकां कितें उदका आमकां प्रॉब्लेम कितें जातालो, पयलीं भुरगीं शाळेक वयता आमची, आमी कामा धंदे खंय गेले जाल्यार भुरगीं घरा येता तेन्ना तांकां थंय वचपाक, तें उदक हाडप, मागीर कितें रांदपाक आमी सकाळी फुडें गेले जाल्यार तांकां उदक हाडून रांदचें पडलें। मागे आतां एक वयर टाकी घेतली म्हणून आमच्या विचार बरो चल्ला, कित्याक आमी खंय कामां वचूं, धंद्या वचूं, भुरगीं शाळेन गेलीं, शाळेच्यान येयलीं, उदक आपले आपले लागीं आहा, उदक लागीं पावयलें, ते आपले आपले रांदपाक शकता भुरगीं। तें म्हाका चड जिवाक बरें दिसलें, कित्याक भुरग्यां चड त्रास ना, पावसा सकयल येवप निसारता आनी कितें म्हणटा ते वयर उदक पावलें म्हणून तें आनी चड जिवाक बरें दिसलें। आनी जो कितें करतात तेजे आमी अशें सांगता तेका तेजे बरें जावं। आणि संडासा वयता तुमी? पयलीं भायर वयताले, आता टॉयलेटी वयता सगळे। टॉयलेट जाल बांदलें वरचे पडटा थंय अजून ना उदक वरचे पडटा, फक्त थंय अजून एक थंय पायप दिले मातशें आनी मातशें बरें जातलें, आनी बरें जातलें। मातशी ल्हान भुरगीं बी वयता न्हू, सद्दां उदक हें कर तें कर अशें। आनी आतां लायट, सोलर लायट ना, आतां डायरेक्ट लायट दिली, डायरेक्ट दिल्या, जमनीच्यान घालून दिली आमकां डायरेक्ट। पयलीं एनजीओन तुमकां सोलर लायट दिली न्हू? हय हय, इंजन सोलर लायट दिल्ली, मागीर ती चल्ली मागीर ती परत बंद पडली, सगळ्याचीच बंद पडली, बॅटरी म्हणून तितली येयना। लायट दिली ना अशें न्हू, लायट दिली तेजे वयल्यान आमी उदकाचें कनेक्शन केन्ना मेळ्ळें? उदकाचें कनेक्शन 4-5 10-15 दीस जाले। सो आता फक्त मागणी घर नंबर तुमकां घर नंबर दिवपाचे सरकारान, ते घरा सगळे मातशी व्यवस्था केली जाल्यार सगळे बरे जातले। सगळे दिले सरकारान आनी हे कितें दवरला दिवपाचें, एक घर दिले जाल्यार तकले वयले मातसो पेज वयता। तुमकां पयलीं त्रास जाता? लागी गावले पाणी दूर आसले, लागी गावले, आता बरें पडटा। बरें म्हणजे कितें पडटा तुमकां? पयलीं तुमी बरें म्हणजे कशें जालें? तुमकां पयलीं त्रास जाताले म्हणटा न्हू? त्रास पडटालो, आता लागी जाले। आता रातचे बी वचपाक मेळटा? रातचे वयता, न्हावपाक बी थंय वयता। आता लायट येयली तुमकां न्ही? लायट येयली न्ही? लायट दिल्ली, आता लायट दिली, उदक दिले, आता फक्त घर उरले। घरान दिवपाची जाय आमकां, ती चिखलान भुरगीं खंय निवळ रावतली। आता चिखलां वयता? आता खेळपाक चिखलान न्हिदता तेन्ना चिखलूच सगळें, वर्सून वर्साक बांदपाची घरां जाय। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।